मोपा पेडणेकारांक चडांत चड रोजगार दितले म्हण मुखेलमंत्र्यान उतर दिल्लें. मंगळारा मुखेलमंत्री दोतोर सावंतान GMR गोवा वतीन प्रवेश आनी नेमणूक पत्रां भेटयलीं. 15 ऑगस्ट ते 30 ऑगस्ट मजगतीं मोपा विमानतळाचें उक्तावण जातलें. 1 सप्टेंबराच्या मोपा विमानतळ अधिकृतपणान सुरू करपाची तयारी आसा म्हण मुखेलमंत्र्यान जाप दिल्या. RDX खातीर परवरच्यान गौतम शिरोडकार. म्हाका दिसता जे CM सांगता ते उतर पाळटा आनी ते म्हटलेले पळय ते तुवें फाटल्या दिसांनी तेंच केलें आयज. 8 दिसाच्या पयलीं एक दीस हांवें सांगलेलें की आमच्या मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टचेर एप्रॉक्सिमेटली 500 जाण सुमार पेडणेकारांक आमी अपॉयंटमेंट्स दिता म्हणून. ऑलरेडी तेच्या खातीर चार्टूय बी म्हणजे DIPन पब्लीश केलो. म्हणजे पयलींच्यो ज्यो अपॉयंटमेंट्स कितें कितें आशिल्ल्यो अंडर हीच जे वेगवेगळे स्टेक होल्डर्स आसा तेंच्या कडेन आशिल्ल्यो. आज डायरेक्ट रिक्रुटमेंट इन द GMR कंपनी हू इज ऑपरेटींग द मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. 90 रिक्रुटमेंट डायरेक्ट दिल्यो. 150 रिक्रुटमेंट तांकां ट्रेनिंगाक फाल्यांच्यान तेंची 1 तारखेच्यान तेंची ट्रेनिंग सुरवात जाता. सो दॅट तेंची ट्रेनिंग सोंपना फुडें तांकां जॉइन केले वयतले. इन फ्युचर परत 250-500 जाणांक रोखडें ट्रेनिंग दिवनूय जॉइन करपाचें आसा. म्हणजे म्हाका दिसता हांवें सांगलेल्याच्या पेक्षा चड जाणांक थंयसर रिक्रुटमेंट केल्ली आसा. वगीच नाका जाल्ले लोक फक्त आरोप करीत आसा. म्हाका दिसता आमकां वी आर द फास्टस्ट डेव्हलपिंग स्टेट आनी मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जाल्या उपरांत GMR इज अवर पार्टनर. सो नो डावट म्हणजे लँड एक्विजिशन बाकीचे सगळे जांकां आमी कॉम्पेन्सेट तेंचे एमावंट्स बाकीचे कितें सगळें दिवपाचें दीत आसा. सगळ्यांनी जर एकत्र रित्या येवन जर केलें आसत जाल्यार स्टेटीची डेव्हलपमेंट जावपाक शकता. विरोधा खातीर विरोध करूं नाकात. म्हाका दिसता पेडण्यांतली डेव्हलपमेंट खूब मोठ्या प्रमाणात जाता आनी निश्चित रित्या म्हाज्या फाटल्यान जे सगळे GMRन जे ट्रेनिंगा खातीर आतां जॉइन जावपाचे आसा ते भुरगे आसात जेंच्यांनी पयलीं ऑलरेडी रायबरेली वचून ट्रेनिंग घेवन आयले त्या भुरग्यांक दिली. वेगळे जे ऑलरेडी बाकीचे जॉइन जाले त्या भुरग्यांक दिले. अशा पद्दतीन म्हणजे GMR एंड गोवा गव्हर्मेंट वील बेगिनात बेगीन गोवा मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट इनॉग्रेट जातलो आनी नवीन नवीन भुरग्यांक थंयसर संदी मेळटली. इनॉग्रेशन मोपाचें केन्ना पर्यंत जावपा तुमी 15 ऑगस्ट ते 30 ऑगस्ट हाज्या मदीं केन्ना तरी डेट फायनलायज डिपेंड्स अपॉन द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर. डेट फायनलायज जाली काय इनॉग्रेशन कितले पर्सेंट काम जाला आतां कितें इट इज ऑलमोस्ट 98% काम जे आसा फक्त तेंचे टेस्टिंग आनी हे जे आसा पळय लँडींग परत फ्लाय हे जे टेस्ट करपाचे जे उरल्या तेंची सर्टिफिकेशन्स हे काम उरलां. ह्या दिसांनी इन द मंथ ऑफ जुलय दे विल डू द सर्टिफिकेशन फॉर द लँडींग आनी टेस्टिंग. ऑफकोर्स ताज्या पयलीं टेस्टिंग आनी लँडींग सुरवात जातली. फ्लायट लँड जावप आनी फ्लाय जावप हें ताज्याय पयलीं जातलें. 1 सप्टेंबरांतल्यान ऑफिशियली एअरपोर्ट सुरू करपाची तांची तयारी आसा.